चेक टेस्ट हुआ। Province Quinta, tujuh suci Ailang Dunia. Kita soal K35 page 19. So good Ubiraw ya. Tujuh suci Ailang Dunia. Musuh tujuh magukan. Tutusap somestaci, tohin pagoy korosamci. Ay tutusap somestaci, tohin pagoy korosamci. Tujuh suci ayam dunia, untuk kamu maharga. Catunodor devatuci, somestaci caglutici. Catunodor devatuci, somestaci caglutici. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी Amen. आमच्या सोम जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, मिनीनो जेजूचे पोरबेक तयारी करतना आयज नोवेनाचो 6वो दीस आनी आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय गांव गोरावतावन पयस आसलोल्यांक ओदीक मोगान वेंगूंक आमचेशी राव. गोंयांत जायतो लोक आपलो गांव गोर सोडून पोटाक लागून आयल्यांत. थोडीं आमच्या गोरांनी कामाक आसात, थोडीं वावर दोंद्यांक आदार दितात. जायतीं आमचे रस्ते गोरां बांदूंक एकाच उतरान सांगचें म्हणल्यार चडसो लेबर क्लास लोक जो गोंयांत आसात तीं आमच्या देशाच्या दुसऱ्या प्रांतांतलीं आयलोलीं आसात. तर क्रिस्तांव कशीं, जेजूची पाटलावदारां कशीं असल्या सोवें आमची वागणूक आनी संबंद कसो जोडचो हाचेर आयज आमी नियाळ करतल्यांव. तर ह्या मिसा बेटींत सगळीं जीं गांव गोर सोडून पयस गेल्यांत तांकां सुरक्षीत राख म्हूण आनी तांचें उदारपरसण जावचें म्हूण मागतना आमी गांव गोरावतावन पयस आसलोल्यांक मानान लेखूंक आनी मोगान वेंगूंक आमची काळजां उस्क्यान आनी मोगान बोर म्हूण जेजू लागीं ह्या मिसा बेटेंत आमी मागुया. आणि ही बो पवित्र मिसाची भेट सुर्गीच्या बापाक मानता तसली जावचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. बो करून गांव घरांतान पयस आसलेल्या आमच्या भावा भयणांक मानान आमी लेखूंक ना. तांकां आमी नाका जाल्ली वायट उतरां उलयल्यांत, अनितीन तांकां त्रातार केल्यांत. ह्या आनी हेर सगळ्या पातकांचो उगडास करून बापा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसुणें मागुया. काळजांतान बोगसुणें दिवच्याक तुका देवा बापान धाडला. सुमिया काकूत कोर, तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुमिया काकूत कोर. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इस्ता संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करताव, आमी तुका दिन वाचताव. तुज्या तोर वैभवा बसत आमी तुका वाकंटाव. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता
सुम्या देवा देवाचे शिली तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची कागलूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. ह्या मिसान आमी केरीत भशेन मागुया आयच्या मिसाची मांडावळ करूंक आदार दितल्या पिक्यांन्यो वानेली आनी तोळोय ह्या वाठारांत रावतल्या घोऱ्या पासत. सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा आमचो भावार्थ भरमासो आनी मोग जोडय आनी तुवें बासायलाय तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फॉर्मायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवड चलयता खरो आनी जिवो देव सासनाच्या सासनांक आमेन. जेरेमास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सोर्वेस्पोर अशें सांगता जाकोबा खातीर कुशालकायेन तालयो पेटात राष्ट्रांच्या दोनयाक जोयजोयकार करात पोरगोटात वाकाणात व्हडल्यान म्हणात सोर्वेस्पोरान आपले पोरजेक सोडयली इस्रायलाचो उरलोलो जमतो पळयतात उत्तरेच्या देशांतली हांव तुमकां परतून हाडटलो आनी प्रितुमेच्या पयशिल्ल्या शिमातावन हांव तांकां सोगल्यांक जमयतलो. तांचे मदें कुड्डी आनी तोणटी गोरबेज तशें बालोंतेराक पावलोल्या बायलो एक व्हडलो जमो हांगा परतून येतलो. दुकां वारोवन ती भायर सरलोली बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. ती आदलून पडची नात तसल्या सरळ मार्गावेल्यान हांव तांकां उदकाच्या वालाशी व्हरतलो. कित्याक इस्रायलाक हांव एक बापूय आनी एफ्राम म्हजो मालगडो पूत. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. आमचे खातीर सर्वेस्परान कसलीं केलीं अजापां. जबाब. आमचे खातीर सर्वेस्परान कसलीं केलीं अजापां. सियोनाच्या गुलामाक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना म्हाका पयलें तें सोंपोशें दिसलें. तेन्ना कुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. जबाब. आमचे खातीर सर्वेस्परान कसलीं केलीं अजापां. ओन भावाती लेगून म्हणूंक लागले कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केल्लीं नात. होय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. जबाब. आमचे खातीर सर्वेस्परान कसलीं केलीं अजापां. जशें नेबेदान उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्या गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा. रोडण्या दुकांनी वोमतात तीं गायोनां गावून करतात लुबणी. जबाब. आमचे खातीर सर्वेस्परान कसलीं केलीं अजापां. वेतां वेतां दुकां बरीं चोल्लीं हातान घेवन वोमचें बी येता येता गितां गावन आयलीं. माथ्यार मारून कणसाचे बरे. जबाब. ती सर्वेस्परान कसलीं केलीं अजापां. हेब्रेवाक बरयलोलें चिटीवेलें वाचप. देवा लागीं मनशाचो संबंद सांबाळूंक तांचे खातीर पातकां पासत दानां आनी येवन समोरूंक जोण एकल्या महायाज्ञिकाक बिचून नेमतात. तोच ओस्कोत देखून
नेनारपणान आनी चुकीन जियेतात तांचेर तो चुरचुरे करूंक शकता. ह्याच पासत पोरजेच्या पातकां खातीर तो योद्न भेटयता, तेच परी आपल्याय पातकां पासत ताणें येवन भेटोवंक जाय. हो मान कोणेच आपणाकूच घेवंक जायना. आरोना परी देवान तांकां आपोवंक जाय. तेच परी क्रिस्तानूय महायाज्ञीक जावचो मान आपणाकूच घेवंक ना, पूण जाणें ताका हो मान दिला ताणें अशें म्हणलां, तूं म्हजो पूत, हांव तुका आयज जल्म दिला. तेच परी आनीक एक सुवातेर ताणें ताका अशें म्हणलां, मेल्केसिदा परी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासनाक सासनाक. देवाचें उतर हें. देवाचे उद्गार. Soy sorbes pora, sorbes pora, soy sorbes pora, sorbes pora, soy sorbes pora, sorbes pora, sorbes pora, sorbes pora, soy. आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरोन परजोलायलें. Soy sorbes pora, sorbes pora, soy sorbes pora, sorbes pora, soy sorbes pora, sorbes pora, sorbes pora, sorbes pora, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू नव्यान थीर प्रांता भायर सरून सिदोनाचे वाटेन देकापोलीस प्रांता मदल्यान गालिलियाच्या दर्याशी आयलो. तेन्ना कोण एकल्या जेजू थंयचो भायर सरलो आनी थीर सिदोनाच्या प्रांतान कोडसरून गेलो. आनी कानाचे एके बायलेन त्या प्रांतांतली येवन अशी उयेल मारली, सायबा, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर. म्हजे धुवेक देंवचार जबोर पिडापीड दिता. पूण ताणेन तिका एक जाप दिली ना. आनी लागीं येवन शीस ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कर आनी धाड, ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणेन परती पाडून म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायल घराण्याच्या सांडलोल्या शेडया सरशीं धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सरपटली. तिणेन मागलें, सायबा, म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचे खाण काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय. ताणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेजावेले दोरनीर पडटा ते कुडके सुण्याचे पेटे खातात. तेन्ना परती पाडून जेजून तिका म्हणलें, आगे, वोड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय गांवघरांतल्यान पयस आसलोल्यांक मोगान वेंगोवंक आमचे सोरशीं तूं रावचेचो. गांव घर कित्याक आमी सोडटा? जायतीं कारणां आसात जाचे पासत आमी गांव घर सोडून दुसऱ्या गांवांत दुसऱ्या घरांत रावूंक वेता. जायत घडी पोटाक लागून,
म्हज्या गांवांत म्हज्या घरांत म्हाका नोकरी ना आनी ह्याच खातीर दुसऱ्या गांवांत दुसऱ्या घरांत म्हाका बरी नोकरी मेळत, 4 दुडू म्हजे लागीं जायत, जोड हांव जोडूंक पावत, असल्या मनान मनीस आपलो गांव, आपलें घर, आपलें दार सोडून वेता. ओ जायत घोडे भलायके खातीर आपणाचो गांव सोडून वेता, शिकपा खातीर जायत घोडे आपणाच्या कुटुंबाच्या उदारगती खातीर, आपणाची कुटुंबाची उदारगत जावची, इकॉनॉमिक सेक्युरिटी आमी म्हणटा, आर्थीक आमी म्हणटा सेक्युरिटी, सुरक्षा आमकां मेळची पासत, आमच्या भुरग्यांचें शिकप बरें जावचें, जाणटी आसलेल्या आवय बापायक इलाज मेळच्याक 4 दुडू आमच्या हातांत आसचे. ह्या मनान म्हज्या भाव भयणींनो, जायते पावटी आमी आमचें घर दार सांडून वेता. आमकां बरें दिसता म्हणून न्हय, कोणाकूच आपणाचें घर दार सांडून दुसऱ्या गांवांत वचून वावर धंदो करूंक नाका. पूण गरजेक लागून वेतात, आशेक लागून वेतात जाल्यार ती दुसरी खबर, ताचे बाबतींत म्हज्यान कांय म्हणूंक जायना. पूण गरजेक वेतात, दे आर जस्टिफायड टू लीव देयर होम एंड देयर लँड. बाबुडानो, आमी जरी तर आमच्या क्रिस्तांवांचेर नदर मारली जाल्यार आमच्या गोंयच्या क्रिस्ती समुदायाचेर, आमचो क्रिस्ती गोंयचो समुदाय एक खेरीत समुदाय. आमच्या आख्ख्या भारतांत एका गांवसान दुसऱ्या गांवांत वचूंक, आलतोडीचे पोलतोडी वचून वावर करपाक आमची संस्कृताय जाल्ली आसा. मायग्रेशन हॅज बीन एन इंटेग्रल पार्ट ऑफ द गोवन क्रिस्टियन कम्युनिटी. गेल्ली 200 वर्सां जरी तर आमचो इतिहास आमी पळयलो, आमचो गोंयचो क्रिस्तांवांचो इतिहास पळयलो जाल्यार आमी पळयता चोम्यांनी लोक, न्हूच फकत जोम्यांनी, बट चोम्यांनी लोक आपणाचो गांव सोडून दुसऱ्या गांवांत वावराक गेल्ले. 19व्या शेंकड्यान इन द 19th century 1850 वर्सां उदीक आमचो जायतो गोंयचो लोक, करून आमची क्रिस्तांव भाव भयणां बोमोय शारांत वावराक गेलींच. तेन्ना आमी पुर्तुगेजांच्या हाताखाल आसलेले. बोमोय शारांत कोलकाता, कराची जे आतां पाकिस्तानांत आसा, थंयसर कामाक गेल्लीं, वावराक गेल्लीं. बोमोय पारशांगेर काम करतालेच, करतालींच. कॉटन मिल्स आसलेल्यो आमचे बोमोय, थंयसर जायते जाण काम करताले. दोर्जी कशे कितले जाण आमचे गोंयकार, कितलेशे दोर्जी बोमोय काम करताले. ग्वालियर टँक म्हणटा थंयसर कितलीशींच शॉपां आसलेलीं दोरजांची, सगळे 100% आमचे गोंयकार आसलेले. चडशे आमचे फिल्म एक्टर्स आपणाची सुटां आमच्या गोंयकारां चडशीं शिंवतालेच. तुमी धोबी तलाव पावलेत जाल्यार तुमी पळयतल्यात आमचे क्लब आसात गोंयकारांचे, आनी थंय पावलो जाल्यार गोंयचे कोडयेचो वास पर्यंत येता. बरो गोंयांत आसा कशें दिसतालें. म्हणटकूच आमचो गोंयचो लोक जाय तो आदिसान भायर सरूंक सुरू केले. मागीर शेवटाक 19व्या शेंकड्याच्या शेवटाक आनी 20व्या शेंकड्याच्या पयल्या वर्सांनी आमचो जायतो गोंयकार लोक म्हज्या भाव भयणांनो आफ्रिकाक गेलो. युगांडा, केनिया, तंजानिया, आंगोला आनी मोझांबीक, तांझानिया ह्या देशांनी, झांझिबार हातून जायत्यांनी आपणाचो वावर केला. कितलीशीं जाणां थंयसर पोस्ट ऑफिसान काम करतालींच, रेल्वेसान काम करतालींच, इस्कॉलांनी काम करतालीं. जायतीं जाणां आमची गोंयकारां आफ्रिकाक बँकांनी वावर करतालींच. मागीर भाव भयणांनो, जेन्ना 1960 वर्सा गाल्फान पेट्रोल सोदून काडले तेन्ना कितलोसोच लोक आमचो गोंयचो गोंयकार करून क्रिस्ती भाव भयणां गाल्फांत वचूंक लागलींच. कुवेट, सावदी आनी हेर सगळ्या दुबाय म्हणू नाका हातून ह्या गाल्फाच्या देशांनी भितर सरलींच. आनी हजारांनी म्हणू येता, म्हज्या लाखांनी लोक आमचो गोंयकार क्रिस्तांव भाव भयणां जावं बायलां आरब्यांगेर काम करतालींच, जावं दादले कुजनेर कशे घराब्यान काम करतालेच, हॉटेलांनी काम करताले, ड्रायव्हर कशे जायते जाण आसलेलेच. आनी अशें म्हज्या भाव भयणींनो आमी पळयता आमचो गोंयचो क्रिस्तांव भाव भयणां
कितलीशींच वर्सां गाल्फान तांच्यांनी सारलीं ओगले म्हणे 30-40 वर्सां गाल्फान तांच्यांनी सारलीं मागीर कितें जालें ह्या 21व्या शेंकड्यान इन द इयर 2000 आमी पळयता सवकास आमची गोंयकारां न्यूझीलंड कॅनडा अमेरिका ऑस्ट्रेलियाक वचूंक तांच्यांनी सुरू केलें आनी एका व्हडा प्रमाणांत व्हडे संख्येन एका ल्हारा भाशेन आमचो लोक आतां युकेक गेल्लो आसा गेल्ली 10-15 वर्सां आमी मेजलो लोक जाल्यार हांव घडये चुकीचो जावचो ना जोरी तर हांवें म्हणलें ओगले म्हणे 30 ते 40 हजार लोक आमचो गोंयचो क्रिस्तांव भाव भयणां गेल्ल्या 10 ते 15 वर्सां मध्ये युकेन भितर सरल्यात म्हणटकूच मोगाच्या भाव भयणांनो आमी पळयता आमच्या जिवितांत गोंयकाराच्या जिवितांत आलतोडीसान पोलतोडी वचून वावर करप घरदार सोडून दुसऱ्या गांवांत वावर करप ही आमची संस्कृताय दुबाव तुमच्या घरांतलो कोण ना कोण तरी परदेसान आसतलोच ओ केन्ना ना केन्ना तरी आल्लो आसतलोच दुबावूच ना म्हाका पूण मोगाच्या भाव भयणांनो आमची गोंयकारां भायर आमी वेतात तेन्ना आमचें मन एक जाता पूण भायली गोंयांत आयली म्हणटूच आमचें मन वेगळेंच जाता आमच्या गोंयकारांनी परदेसान वचूं येता घरदार पोटाक लागून शिकपाक लागून बरी जोडी खातीर आमची उदरगत जावचे पासत आमची आवय बापायची बरी कुयदाद जावचे पासत आलतोडीचे पोलतोडी वचूं येता पूण पोलतोडीच्या लोकांन आमची आलतोडी येवंक जायना आट्टुल्यान बिट्टुल्यागेर वचूं येता बिट्टुल्यान आट्टुल्यागेर येवंक जायना खरेंच दूख भोगता मोगाच्या भाव भयणांनो जेन्ना आमी पळयता आयकता आनी ही समजणी आमच्या गोंयांत आतां अदीक भितर सरलेली आसा जेन्ना आमचेच भारताचे नागरीक आमचे भारताचे भाव भयणां जेन्ना आपणाचो प्रांत सोडून आमच्या गोंयांत भितर येतात तेन्ना आमी कसले नदरेन तांकां पळयता ल्हान नदरेन पळयता नाटकायेचे नदरेन पळयता तांकां आमी किकोंत केलेल्या भाशेन की वस्तू भाशेन रातार आमी करता तांकां आमी भाव भयणांनो घांटी म्हणटा भिकणाकार म्हणटा हें आमकां सोबता काय हें आमकां क्रिस्तांवांक सोबता काय म्हणटकूच आमची भाव भयणां आमचो आवय बापूय परदेसान वचून तांच्यांनी वावर करूं येता पूण परदेसांत नासलेल्या आमच्याच भारतांत आसलेल्या भाव भयणांनी आमच्या गोंयांत येवंक जायना देवान म्हाका बरी संदी दिली युरोपाच्या गांवांत हांव वावर करपाक इगर्जांनी तेच बरोबर अमेरिकाच्या गांवांत वावर करपाक म्हाका संदी मेळ्ळी आनी थंयसर म्हाका जाय ती गोंयकारां भाव भयणां मेळ्ळींच आनी तांचो वावर धंदो पळोवन म्हाका भाव भयणांनो खरेंच दूख भोगतालें कितले कोश्ट आनी त्रास काडटात थोडी अमेरिकाच्या देशांत आसात 10 वर्सां अजून गोंयां येवंक नात फकत जोडटात आनी धाडटात आनी हिंगा मोडटात थिंगा घोव आपणाच्यो नाक्षो जोरयता देखून बायलेक बरे कुटेक्स घालूंक मेवता हिंगा म्हणटकूच तो ताचो घरकार जो परदेसांत आसा तो घांटी थंयसर ताका कोण घांटी म्हणचो ना कित्याक तो जोडूंक गेला पूण जो आमचो भाव आनी भयण दुसऱ्या प्रांतांची आमच्या गोंयांत येवन काम करतात ती घांटी आनी आमकां न्ही हें जिवीत तियात्र को जाल्लो आसा तियात्रांनी पर्यंत पळयता एक पावट बरें सारकेंच म्हाका एक यादनीक कसो वचून सांगूंक दिसता बाबा स्टॉप दीस आमी घांटी म्हणटा तांकां तियात्रान दाखयली आमी हांसलीं आनी घरा गेलींच पूण हांव तांकां वालोर दितां आमी पळय घांटी म्हणटात तांकां हांव वालोर दितां कित्याक ती दुसऱ्या प्रांतांतली आमच्या गोंयांत येतात आनी मोगाच्या बाबणान आमची भास ती शिकतात
आमी आमच्याच गोंयांत रावून आमची भास पर्यंत आमी शिकोना. आमच्या सुण्याय लागीं आमी इंग्लीश उलयता आनी आमच्या भुरग्यां लागीं इंग्लीश उलयता. आवय बापायक घोरे शापाय शामांक इंग्लीश पर्यंत येना, तरी पूण आमी फोर्सान इंग्लीश, बिकॉज आवर चिल्ड्रन आर बॉर्न इन इंग्लीश मिडियम. आज जरी तर आमी गोंयकार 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 म्हणटा जाल्यार तुमी जाणात आमची अस्मिताय कितें गोंयकारपणाची. एक म्हणल्यार जमीन आनी दुसरी म्हणल्यार आमची भास, लँग्वेज अँड लँड. जमीन तर आमची नाच आनी भासूय आमची नाच. तुमकां दिसता ही आमची गोंयकार भाव भयणां जी UK आसात तांची भुरगीं थंयसर जाल्यात ती कोंकणी उलयतात, भोव थोडीं भाव भयणां न्हू. म्हाका अनुभव आसा, हांव अनुभवांतल्यान उलयतां, पुस्तकांतल्यो काणयो न्हय. पूण ही आमची भाव भयणां आमच्या गोंयांत येवन आमची भास शिकतात आनी आमी आमची भास शिकतात, तांचेर आमी हांसता तांकां. जायते पावट तांकां इमिटेट करून आमी हांसून गेले. पूण हांवें एक शिकलां म्हज्या भाव भयणांनो, युरोपाक आसलेलो, आमकां ती म्हाका इटालियन आमी जाणा कितली जाल्यार पुरकी भास, पूण केन्नाच आमी कितेंय म्हणलें फाल्स म्हणलें केन्नाच तो लोक हांसोनासलो. पूण पाठिंबो दितालो आनी म्हणटालो, वी एप्रिशिएट युअर एफर्ट्स दॅट यू पूट. तांकां गर्व भरताले, भोगताले ह्यो दुसरो गांवचो मनीस आमच्या गांवांत येवन आमची भास उलयता देखून. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आमकां क्रिस्तांव कशें वी हॅव टू स्टॉप दीस समवेर. दिस डिस्क्रिमिनेशन अगेन्स्ट दीस आवर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आवर फेलो सिटिजन्स. जरी तर आमची गोंयकारां दुसऱ्या गांवांत वचून, दुसऱ्या देशांत वचून ती फामाद जाल्यांत, इतली व्हड जाल्यांत, जाल्यार तांच्यांनी आमच्या गोंयांत येवन तांकां एक होक आसा खंयच्याय भारताच्या देशांत वचून तुम आमच्या गोंयांत येनाकात. आमची जरी तर आमच्या गोंयकारांक, आमच्या भावा भयणांक परदेशांत आसलेल्यांनी तांची दारां बंद केलीं जाल्यार आमकां बरें दिसतलें म्हज्या भाव भयणांनो? ना. जें कितें तुका दुसऱ्यांनी केलेलें नाका तें दुसऱ्यांक तूं करी नाकाय. तुमी म्हणटल्यात फादर ते आयल्यात घाण गुट्टान घेवन आयली हांगासर. हे बायले येतात, भिकणाकार येतात, घांटी येतात. आमच्या गोंयांत क्रिमिनल वाडटात, क्रायम्स हॅव इन्क्रीज. फोट मोगाच्या भाव भयणांनो, हांव प्रिझनान वेता म्हणल्यार विजिटाक वेता केन्नाय. तुमी आनी म्हणशात फादर आनी जेलीन कित्याक वेता काय? थंयसर गोंयकार ना जेलींनी? चॅक आउट द पर्संटेज. कोण गोंयकार, कितले गोंयकार आनी कितले आमी म्हणटा भायले म्हणटा पळय ते आसात ते. आमचे गोंयकार भायल्या गांवांत जेलींनी नाच? फाटल्या वर्सांनी तुमी आयकलां आसतलें एकले अमेरिकाक एकले आमच्या गोंयकार भुरग्यान चोरी केली. कशी केली? पिस्टल घेवन आर्म्ड रॉबरी केली. म्हणटकूच आमचे भायल्या गांवांत वचून चोरयो नागवणे करतात तेन्ना ते सांत, पूण दुसऱ्या भारतांतले आमच्या गोंयांत येतात तेन्ना असलें करतात तेन्ना ते नागवणे चोर. म्हज्या बाबा भयणीनो, खंय तरी आमचे अंतस्कोण जे आमी रेबडायलां ते साफ करूंक गरजेचें. आनी ही देवाची नदर आमकां घेवंक गरजेची. जेजूच्या जिविताचेर नियाळ करुया. जेजूय भाव भयणांनो एक गांव घर सोडून गेलो. तो खंय जल्मल्लो? नाझारेताक. ल्हानाचो व्हड जालो, पूण तो गालिलिये, काफारनाहूम, बेतसायदा आनी अशें भोंवून जेरुसलेमाक वचून देवाचें उतर परगटलें. ताका घांटी म्हणूं येता? तो घांटी जालो न्ही? जो कोण आपणाचे गांव घर सांडून दुसऱ्या गांवांत घरांत वेता तो घांटी जालो. म्हणटकूच जेजू घांटी जालो. जेजू आमी पळयता जायते फावट आपणाच्या जिवितांत शिसान म्हणटा, ब्यास्तर जाणांक धाडटा, पाठयता, दुसऱ्या गांवांनी वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. म्हणटकूच जेजू म्हणटा, कोणाक तयार कोत्ता जेजू? घांटयांक तयार कोत्ता. तुमचो गांव सोडून दुसऱ्या घरांत वचात म्हणून. जुआंव आनी ताचो भाव जाकोब आसलेलो आनी आंद्रे आनी सिमांव पेद्रो आसलेलो. तो म्हणटा तांकां, तुमच्या आवय बापायक सोडात, घरदार सोडात आनी म्हज्या फाटल्यान येयात. म्हणटकूच जेजू आपणाच्या शिसांक घांटी करता, घरदार सोडूंक लायता.
आपूण वयर सरकार वेतालो तेन्ना म्हणटा आख्ख्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात आनी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन पवित्र स्नान दियात. म्हणटकूच जेजू कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा तुमी गांठी जायात. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां इस्रायल पोरजा बाबिलोनियान निर्वाशी आसलेली. ती आपणाचो गांव घर सोडून तांकां वेचें पडलें तांच्या पातकाक लागून. आमचो भावार्थाचो इतिहास आमी पयलो जाल्यार भाव भयणांनो आमकां दिसून येता गांव घर सोडून पोरजा वेता जायते पावट तातूंत देवाचो आशिर्वाद आसता. बागेवन जुजे आनी मारिया जेन्ना हेरात पाशाय भुरग्यांक मारतालो तेन्ना इजिप्तान ती गेली आनी तो मोरोसोर थंयसर रावतात. म्हणटकूच ती थंयसर गेल्ली तेन्ना ती गांव घर सोडून गेली म्हणटकूच ती गांठियां जालीच. म्हज्या भाव भयणांनो देवाचें उतर आमकां आज भोव करून आमचें मन काडीच उजवाडा येता आनी आमकां म्हणटा असले गांव घर स्थावन पयस आसलेल्यांक मोगान वेंगुयात. कित्याक म्हज्या भाव भयणांनो आमी तांकां मोगान वेंगूंक जाय? पयले सुवातेर आमकां धार्मीक कायदो जाता, देवाचो कायदो जाता. जेजू म्हणटा तुमी ह्या ल्हानांतल्या ल्हानांक जें कितें करतात तें तुमी म्हाका करतात. हांव भुकेल्लो तुवें म्हाका जेवूंक दिलें, हांव तानेल्लो तुवें म्हाका पिवूंक दिलें, हांव विंगडो आसलेलो तुवें म्हाका न्हेसोण दिलें, हांव वाटसूर आसलेलो तुवें म्हाका बिराड दिलें. म्हणटकूच तुवें ह्या ल्हानांतल्या ल्हानांक जें कितें केलें तें तुवें म्हाका केलें. सुटकेच्या पुस्तकान 27व्या आवेश्वरान देवाचें उतर अशें मेळटा. हांव सर्वेस्पर अशें म्हणटा वाटसुरांक मानान आनी मोगान वेंगुयाच, तांचेर अत्याचार करूं नाकाच. कित्याक एका वेळार तुमी इजिप्त देशांत वाटसूर आसलेल्यात आनी हांव तुमच्या आदाराक पावलो. इजिप्त देशांत तुमी वाटसूर आसलेल्यात आनी हांव तुमच्या आदाराक पावलो. तेच भशेन तुमी वाटसुऱ्यांच्या आदाराक पावाच. रोमकारांक बरोवन 12व्या आवेश्वरान 13वी वडीन भाग्योन पावलो म्हणटा तुमचे मदें आसलेल्या क्रिस्ती भावार्थ्यांचे गरजेक पावतात तशींच जे कोण पुरकी आसात, घरदार नासलेलीं आसात, तांकां सोडी नाकात, तांकांय आपणायाच. हेब्रेवांक बरयलेली चिठीन कांय बरीं आमकां ही उतरां मेळटात. 13वे आवेश्वरान 3रे वडीन देव आपल्या बोडव्यांक वाटसुऱ्याच्या रुपान धाडटा. God sends his angels to strangers. म्हणटकूच म्हज्या भाव भयणांनो पयलो आनी वयलो आमकां कायदो घरदार सोडून आमच्या गोंयांत आयिल्ल्या भाव भयणांक आमी मानांत लेखूंक, कित्याक तो धर्मीक कायदो. दुसरो कायदो म्हज्या भाव भयणांनो कित्याक आमच्या भारताचो कायदो जावन आसा तो तांचो हूक जावन आसा. इट इज देअर रायट टू वर्क इन एनी पार्ट ऑफ द कंट्री. आमच्यांनी भायर वचून वावर करूंक येता तसोच तांच्यांनी हांगासर येवन वावर करूं येता. हें आमी मनान धरूंक जाय. जायते पावटी आमचें मन भुलवपी जायते जाण आसतलेच. तुमी जाणा टोनी फेर्नांदीस एर एशियाचो पात्रांव, त्याच बरोबर लियांडर पेस आमचे युकेक आसात, पार्लमेंटान MPs आसात, कीथ वेलेरिवाज, सुझेला फेर्नांदीस, ही खंयची आमची गोंयकारां. परदेसान वचून तांच्यांनी आपणाचे फुडार केलो. ते भाव भयणां हांगासर येवन कुडी तांकां बरो पागाबेंत मेळटा, सुशेग आसा आमच्या गोंयांत. ह्या खातीर घोडी येवन वावर धंदो करतात. म्हणटकूच तांचो एक कायदो जाता. इट इज देअर रायट बाय कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ आवर कंट्री दॅट दे कॅन वर्क इन दीस प्लेस. आनी तिसरे सुवातेर मनशाडो कायदो जाता आमकां सगळ्यांक. मनशाडो कायदो कित्याक आमचेय गरजेक कोण पावता तेन्ना आमी दुसऱ्याचे गरजेक पावूंक गरजेचें. ओगले उणे भाव भयणांनो आमच्या गोंयांत भोव करून आमचो एक गोंय प्रांत एक खेरीत प्रांत जावन आसा. वी डिपेंड सो मच. 70% ऑफ आवर लेबर वर्क इज
people, our citizens, fellow citizens from the other states. 70% आमचे वावराडी आमच्या गोंयांत जावन आसात, हे आमच्या भारताच्या दुसऱ्या प्रांतातले. तुमची घरां पयशे तुमी दिल्यात, बांदपी कोण? जायते जाण म्हणटात आमच्यांनी दिवं येता, आमची गोंयकार आसात वावर करतले. पूण भाव भयणांनो, हांवें पयलं आमच्या गोंयकारांक एका दिसान गिरेस्त जावंक जाय, एका दिसान गिरेस्त जावंक जाय. एक बांदकाम चलताले, बांदकाम बांदूंक आमी एक प्लॅन काडलो आनी कोटेशन मागले. गोंयकारान आमकां 25 लाख सांगले, जाल्यार हे आमचो भायलो प्रांतांतलो आयिल्लो ताणें 15 लाख सांगले. एकदम बरें काम बांदून दिलें. आमची वावर पळोवया, आमच्या हॉस्पिटॅलिटी आसा ही तुमची व्हेरी फेमस कोलवा. इट्स अ टुरिझम प्लेस. तुमची कडेन शॅक्स आसतली, रेस्टॉरंट्स आसतली, हॉटेलां आसतली, तातूंत वावर करतात आमचे भायले आमचे भायले गोंयच्या भायलो आमची भाव भयणां हे सगळे आमकां आदार दिता. ते आमकां आदार करतात. आमची गिरेस्तकायेन तांचे हात बोट आसा. आमची इकॉनॉमी, गोंयची इकॉनॉमी वाडोवपाक तांचे हात बोट आसा. हे आमी विसरचे न्हय. आनी ह्याच खातीर तांकां मानान, मनशाडे नदरेन तांकां मान दिवंक आमी गरजेचो. आयच्या ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना कोमयेची नदर सोडून, कोमी कितें करता, आपणाच्या पांया पोंदांच उस्तिता आनी थंयसरूच तोंच मागता. ही नदर, नॅरो मायंडेडनेस ही सोडून विशाल गुणी भाशेन आमकां नदर दी. आनी जें कितें आमच्या घरच्या सगळें परदेसान बरेपण आसा, तेच भाशेन तांकांय आमच्या गोंयांत येतात. जायत्या कारणांक लागून तांकां तें तांचें बरेपण मेळूंक आमी सगळीं आदाराची जावं. गांव घरांत पयस आसलेल्यांक मोगान विंगून आमी सगळीं एक दीस देवाच्या राज्यांत भाव भयणां कशीं भितर सरूंक ह्या मिसांत कृपा आनी बोड मागुया. आमेन. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी पुरगटुया. सत मानता देवा, सर्ववेदा बाबा, स्वर्गानी पृथ्वीच्या रोजगारा आणि जेजू क्रिस्ताच्या ज्ञानस्पदाच्या सोमिया, तो पवित्र आत्म्या बोलून सवलो, आकवार मरितान सवलो, तो सुलतानी कोसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निगेलो, तो मेल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यार जिवंत जालो. स्वर्गात सोडलो, सोदपदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तां जिव्यांनी मेल्यांची मंजुरी करूंक येतलो. सन्मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचे पातकाचे भोवसडी, कुडीचें जिवनपण, सासणाची जिवीत. आमेन. सुर्गीच्या मोगाड बापा सुरशी आमची मागणी सगळ्या विस्वासान आनी भावार्थान घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या शेळयां सोवें गोंगडी कोशे मुन्यारपण चलयतना सगळ्या धर्माच्या, जातीच्या, देशाच्या आनी भाशाच्या लोकांची मोगान सेवा करूंक तांकां जेजू सारकेलें काळीज मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी धर्माचो, जातीचो वा कसलेच तरेचो भेदभाव नासतना दर एका नागरिकाचे उदरगती खातीर वावरूंक आनी फावो ते उपाय घेवंक देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. गांवघर सोडून पोटाक लागून आयलोल्या सोवें मनीसपणान वागूंक आनी तांच्या हक्का खातीर आमी वावरूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. कोविड-19 ह्या महामारींतली आख्या संवसाराक मेकळी कोर म्हूण आनी कास तरेन जायते मायग्रंट्स भाव भयणीची नोकरी ना जाल्ल्या थोड्यांचो धंदो बंद पडला. तांकां फावो ती नोकरी मेळ्ळ्यार पुरो
आनी वावर धंदो परत सुरू करूंक तांकां सवळ्यो त्यो मेळूं म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. सुर्गीच्या मुखार बापा, सगळे भक्तीन आनी भावार्थान केल्ली मागणी बकरून हे आमचे भयणीन आनी तुजे दुवेन केल्ली मागणी तूं दोयेन आयकून घे आनी गांवघरांत हांव पयस आसलेल्या आमच्या घरच्यांक तूं राख आनी सांबाळ आनी आमची हेर भारताची भाव भयणां आपल्या घरासान पयस आसलेली आमच्या गोंयान वावुरतात तांकांय तुज्या बरेपणान बोर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. दाना दॉयरीच्या वेळार गीत C43 पेज 46. आमची काळजां आमी तुका दिन वाजता सुखानी दुख सोराम केले. जेजू तुका भेटोयता. सुखानी दुख सोराम केले. जेजू तुका भेटोयता. उदकाच्या तेंब्या वरी आमकां तुज्या केरोता. खुर्साचेर तुजे बोरी जेजू मनशा तारोडा. खुर्साचेर तुजे बोरी जेजू मनशा तारोडा. म्हज्या भयणी भावानूय आमचें बलिदान सोर पदवेतार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण आमी मागुया. तुझ्या बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या एके पवित्रेच्या बापाक सर्वेस्पोर मानून घेवूं. मोहिमेवून देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी तिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारारी सासनाच्या देवा, सोर कल्याणी सोर ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोबे आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता बगोर सासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्यांक आमी घेतला. देखून सासनाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूड बगूंक आमी बरवाशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुजे अजेपांचे पदवीची दिन वाशिकारजान आमी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorvesporto. Povit, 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 dolbaraco sorvesporto. Surgani sonusar, bola tuja vojvova, unsorgi tuka soisur, unsorgi tuka soisur. Sorvespora cenavi, eta taka soy, unsorgi tuka soisur, unsorgi
tuca soy soy. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरून सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते बारोवतले हें म्हज्या उगडासार करात. Bavartaso good por gotuya. Gesù melo, Gesù ci von sala, Gesù novia nietolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या मा समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेर आमच्या गवंडी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची वेदी भोवटी एकठांय जाल्ल्या तुज्या पुता दुवांची दया कर. तांची मागणी दयेन आयकून घे. बाबा भयणानो, तुमची कोणूय गोरजी भायर आसात जाल्यार, गांव घरांतल्यान पयस आसात जाल्यार तांचो एकेरीत भाशेन उगडास करून तांचे पासत मागात. आंकवार बरी देवाची माय सांगाती, भाग्यन जुजे तिचो भक्तीवंत आनी निर्मळपती, भाग्यन धर्मदूत आनी सर्व खाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तांक बकरून भाग्यन जुजे वाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडराची जेजूची आज्ञा मनान घेवन ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायनेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरयता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना
सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सभे आसूं एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया देवाचे शेडी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकृत कर देवाचे शेडी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकृत कर देवाचे शेडी संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शोक घेता ती म्हजी जोडटी आनी कासकां निरासान पूण म्हज्या आत्म्याक आनी कुडीक भलायकी करती वसा जेजू जाणें सगल्यांक भोकरून गांव घरासान पयस आसलेल्यांक आपणायले आनी मनशा कुडाची होक तांकां दिले मोगान तांकां वेंगयले ह्या जेजूक आमच्या काळजान घेवन गांव घरांतल्यान पयस आसलेल्यांक मोगान वेंगोवंक आमी फुडें सोदता ती खरेंच सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटलीच क्रिस्त प्रसाद गीत जेजू म्हाका तुजी गरज गिताचो अंक D15 पेज 55 Jesu maka tuji koro Suke zomi soshe hudo Uczadivia orbis lece Iontrak zolu volubice Uczadivia orbis lece Iontrak zolu Olubice, Duce pokor, magna civi, Nabor Jesu, ani potvi. Duce pokor, magna civi, Nabor Jesu, ani potvi. Nitang Jesu, Puna karsa, tela poti, tela vini, katololo, rukakato, bigololo, kudisato, katololo, rukakato, bigololo, kudisato. Tuce pokor, magna civi, Nabor Jesu, ani potvi. Tuce pokor, magna civi, Nabor Jesu, ani potvi.
Jesu maka zaun asay oroniatlo swadik mana Dio por Jesu uciekamo Izraelaci korpa udo Dio por Jesu uciekamo Izraelaci korpa udo Tuci Bogor magnacivi Nabor Jesu ani potwi Tuci Bogor magnacivi Nabor Jesu ani potwi प्रार्थूया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाड बापा तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फोड फावो जावन ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान वांटो मेळ्ळा तर जे कोणे रुपान आमी समारंभून घेतलां ते ह्या जिवितान स्वतान आनी सरकार सुपूर्णायेन आमकां मेळोशें कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं मातशे बसात पुरबायच्या मोगाळ बाबा भुण्यानो मिनिनो जेजूचे परबेक तयारी करतना आयज नोवेनाचो 6 दीस आनी ह्या 3 दिसांनी फादर डॅनियल पिरेरा हाणें येवन आमकां देवाच्या उतराची अदीक खोलायेन समजुणी दिली तुका आनी म्हाका कायदो हो जबाबदारी ना दुसऱ्यांक भायर रावंक पूण जेजू भाशेन सगल्यांक वेंगूंक हो एक आव्हान ताणें आमच्या दोळ्या मुखार दवरला हाचेर तुवें हांवें नियाळ करचो फादर तुवें आमकां देवाची उतराची मोडणी सोबितायेन मोडून दिले खातीर तुका आमी शाबासकी पटयता रायतूरचे सेमिनारींत प्रोफेसर कसो वावुरता ताचेर ताच्या वावराचेर आमी जायते आशिर्वाद मागता फाल्यांच्या दिसा 7वें नोवेन विशय कातोलीक पवित्र सभेच्या एकचारांतली कोडसोल्यांत तांकां नव्यान हाडूंक आमचे शिराव आयज मिसाची मांडावळ केल्या पिकेनो वानेली आनी तोळोय ह्या समुदायाच्या बाबा भयणांक आमी शाबासकी पाठोवन देव बरें करूं म्हणटा फाल्यांच्या दिसा ग्रँड वानेली आनी माडेल ह्या समुदायाच्या बाबा भयणी मिसाची मांडावळ करतली पोरबेच्या दिसा 4 मिसां आसतली सकाळी पयले मीस 5:45 5:45 वाजता दुसरे 7 उपरांत 8 वाजता आनी पोरबेचे दोबाजीक 9:30 वाजता तुमी ह्या मिसांत वांटो घेवंक आमची मागणी सगळीं बी रावया सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बापरिपूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा
देवाचे बळकार Jesu gdas corin zaliar tuzo Jesu gdas corin zaliar tuzo Karsak suntos sanum bokta titlo Puntun sacil saloi saliar puro Dalos train virun vecakot mo Jesu tuja povin navasarki Modul sogit koi suruts nagauche Corveu tortonat plena gorce, Dulociton monat naupsoce. Amen. प्रार्थूया प्रीतीच्या बापा जेजूच्या बो पवित्र नावाक आमी मान दिता आनी त्याच नांवान तुवें आमची सोडवण केल्याय देखून आमी तुका देन वाचता ह्या जिवितांत ताची गोडसाण चाकून दादुशी जावंक आनी स्वर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बासयलोली ह्या संवस्थायेची संपूर्ण बोडती जोडूंक आमकां पावय म्हण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं देवाचो आशीर्वाद आसूं सोदांकाल आमचे थंय गावुया बाळक जेजू गिताचो अंक H2 आमी पयलो आनी चवथो श्लोक गायतले Baruch Jesu mogadamco Uswar sorga samsaraco Sunto sama sobestaco Pur sormonano kentraco Sunto sama sobestaco Pur sormonano kentraco Baruch Jesu mogadamco Doni amcia sonsaraco Rasaku vorsul pritvico Tarokama sol patkiaco Rasaku vorsul pritvico Tarokama sol patkiaco